Wailo, delay chelo, delay chelo, delay chelo, delay. Bau, Bego, तो यहाँ लांब के कार्य
आयज खरेंच बरें दिल्लें. आयज दसरा दिसा सगळ्यांक पयलीं विश करता हॅपी दसरा. आनी आयज गोंयभर आमच्या टोटल 9 ऑफिसां ओपन जाता. ही आमकां इतली खोशी भोगता की आयज जितले आमचे गांवकार आमचे विलेजीस आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे आयज युनायट जाल्ले आसा आनी आयच्या ह्या दिसा एक ऑफिस ओपन जावप आनी एक बरें कितें तरी जावप म्हटल्यार आमची ही विनूच. आनी हांव मागता आमच्या सगळ्या गोंयकारां कडेन जे आमकां कनेक्टेड अजून जावंक ना हांकां कनेक्टेड जायात. कित्याक लागून आयज आमकां गोंय आमचें वाचोवंक जाय. इम्पॉर्टंट हें आमचें गोंय वाचप. आनी आयज एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स वी आर प्राऊड दॅट वी आर डुईंग समथींग बेस्ट फॉर गोवा टू सेव अवर गोवा. आयज जितले आमचे गोंयकार आमचे भाव आयज युनायट जाल्ले आसा. आयज आमचे ऑफिस ओपनिंगाक लागून हें ऑफिस आमचें म्हणजे आमच्या गोंयकारांचें. यू आर फ्री टू कम to for any work here. We are ready to serve you and we will help you in each and every step. आयज मनोजान जी क्रांती केल्ली आसा आयज ती आख्खे गोंयभर दिसता की आयज ईच एंड एवरी पॉयंटाचेर कितें तो उजो हें उतर जी म्हजी एक उज्याची चिंगारी गोंय केन्नाच पेटोवन नासली ती आयज आख्खे गोंयभर पेटलेली आसा. आनी मनोज परब हो एक खामो गांव उबो रावला आनी तेणें आपल्या माथ्याचेर जो भार घेतलेलो आसा तितून ते आपले सगळे प्रॉब्लेम्स घालीत तातूंत सोल्युशन दीत आसा. हेका लागून एक मोठ्यान ताळयो जावनी की आयज मनोजान आयज हेच्या फुडें आमी सदांच आसतले आनी मरा पर्यंत आसतले. हे आमी एक स्वताक प्रॉमीस केल्ली आनी हेच्या फुडें आमी होच फुडें सरतले. आयज इतले जे आमचे गांवकार भाव आसा आनी रेव्होल्युशनरीज आसा हे फाटीं सरचे ना. आनी ही एक ऑफिस ओपनिंग म्हटल्यार आमची एक क्रांती जी ज्योत पेटलेली आसा. जो उजो पेटलेला तो केन्ना पालोवंक दिवचे ना. थँक्यू. दसऱ्याची सगळ्यांक परबी दसऱ्या दिसा ही जी नवी सुरवात म्हणटा आमची ती जाल्ली आसा हांगा नेरूल सालिगांव ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. नेरूल हांगा ऑफिस ओपन जालां आमचें. आनी तुमी फेसबुकाचेर पळयता आसतले सगळ्याक तुमी पळयता आसतले रस्त्यार पळयता आसतले हांगा जी सालिगांवची जी टीम आसा सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी वन ऑफ द बेस्ट टीम. सगळ्यान एक्टीव प्रोएक्टीव टीम जेंच्यांनी लोकां मेरेन सदांच पावला ते लोकांचे इश्यूज सॉल्व केला. डोर टू डोर करतात. आनी रोहनाक तुमी जाणात जो पंचायतीन फेमस जाला आनी नोन आसा लोकांक. त्याच्या पासून भरपूर भुरगे शिकला की रोहन
पंचायतीन कसो उलयता, कसो तो वचोन आपले विषय मांडटा, लोकांक जागृताय करता. हांगा नेरुलच्या पंचायतींतून गोंयभरच्या कितल्याशाच पंचायतीन त्यांनी फावटी मारला, भुरग्यांक असिस्ट केला, भुरग्यांक ट्रेन केला, पंचायतीन कशें उलोवपाचें, ग्रामसभेन कशें उलोवपाचें, लेटरां कशीं, तेच्या कडेन कितलेदा घरा कडेन कितलेशेच लोक येवन लेटरां घेवन वयतात, आरटीआय घेवन वयतात. हेच्या पयलीं गेला, अजून चालू आसा. फक्त आतां तेका चड टायम मेळना, कित्याक मॅक्झिमम टायम तो फिल्डाचेर आसता. सो हे लोकांनी समजून घेवपाक जाय की रोहन रिस्पॉन्ड करिना ना, रोहन लेटर धाडिना. तेच्या फाटल्यान रिजन इतलेंच की तो कंटिन्युअस नॉन स्टॉप तेजी टीम आहा ती फिल्डाचेर आसता. आनी सालिगांव ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तशें शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन गोवा फॉरवर्डाचे एमएलएज आसा आनी ते एमएलए युजलेस जाल्ले आसा, इनकेपेबल आसा, लोकांक दिसना. तशेंच हांगा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तीच परिस्थिती आसा. लोक सामके वाजेल्ले आसा, विटलेले आसा आनी लोक एका बदलाक रावला. आनी हो जो बदल जो दिवपाक जाय, हो जो चेंज दिवपाक जाय, ती चेंज ना, ते रेव्होल्युशन जे लोकांक जाय, जी क्रांती जाय गोंयकारांक वाटोवपाक, सालिगांवकारांक वाटोवपाक आनी आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक एम्पावर करपाक, तांकां आपल्या पांयाचेर उबे दवरपाक, तांकां एक आवाज दिवपाक हे रेव्होल्युशनरी गोंयसान काम केल्लें आसा. आनी ह्या कामा फाटल्यान हजारांनी लोक काम करता. अशें न्हू फक्त हांवूच हा म्हणून, कितलेशेच भुरगे, हांव सदांच म्हणटा की ह्या भुरग्यांच्या मेहनतीक लागून, ह्या भुरग्यांच्या सिन्सियरिटीक लागून, ह्या भुरग्यांच्या ऑनेस्टीक लागून, डेडिकेशनाक लागून आयज रेव्होल्युशनरी गोंय हांगा आसा. आनी जितले लोक गोंयान आसा, गोंया भायर आसा, जे घरान आसतले ना घरा भायर आसतले, ते लोक जे आमकां आशिर्वाद दिता, जे लोक आमकां ब्लेसिंग दिता, आपल्या मागण्यांनी दवरता, प्रेयर्सांनी दवरता, देवळान वयताना मागता, चर्चीन वयताना मागता, मॉस्कान वयताना मागता आमकां लागून, ते सगळ्या लोकांक लागून, त्यांच्या आशिर्वादाक लागून आयज रेव्होल्युशनरी गोंय नेटान फुडें वचत आसा. आयज हजारांनी करोड जेंच्या कडेन आसा, हजारांनी करोड तेंच्या कडेन ऑफिस ओपनिंग करता जाल्यार तेंच्या कडेन एक ना दोन करता. ते आमी आयच्या दिसा 9 ऑफिस ओपन करता आनी मॅक्झिमम ऑफिस आमकां लोकांनी डोनेट केला, आपल्या आपूण दिला की बाबा तुम्ही ऑफिस घाला, फुडें सरा म्हणून. सो हे जे चलता पळय, हे जे रेव्होल्युशन ही जी क्रांती आसा, ही लोकांच्या काळजान गेल्ली आसा. आनी लोक आमकां गॅरंटी आसा की ह्या फावट गोंयकार जागो जातलो, ह्या फावट गोंयकार युनायट जातलो आनी युनायटेडली तो वोट करतलो. आनी हे जे पॉलिटिकल जे डीलर्स आसा, पॉलिटिकल जे उडक्यो मारतात, म्हणजे आपली डील खंय मेळटा त्या वटेन जे वयता पळय, ती डीलरशीप जी आसा तेंची पळय, ती काडून घेवपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोंयस करतले. हांव सगळे हांगाले जे भुरगे हांगा वावरतात, सदांच वावरता, ह्या फुडें वावरतले, तेंकांय सांगता की सेफली काम करप. देव आमच्या वांगडा आसतना आमकां कसलें टेन्शन ना. देवाचेर विश्वास दवरया, देवाच्या विश्वासाचेर आमी फुडें या. देव बरें करूं. थँक्यू. आनी कोणाक उलोवपाक जाय प्लीज उलोवंक शकता फुडें. आयज ही नेरून ऑफिस ओपन जाता. हांव देवा लागीं मागता, आमच्या मनोजाक तसोच रोहनाक, ताणें तुजें नांव घेवन देवा हें फुडें काडल्या क्रांती, आनी तूं आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण हांव जाणा. कित्याक देवाक जो सदांच चलता त्या मनशाक सदांच देव पावता आनी तूं पावतलोय म्हणून आमकां आशा आसा. लोकां लागीं मागता हे पळय आतां आमचे चोर हात पळय तांकां सारके उज्यान लासून उडोवया. हे फावट हो उजो भायर काडला तो बेश्टो न्हय, लोकांचे सपोर्ट घेवन आमी फुडें सरतले आनी फुडलो आमचो सरकार जाता तो उज्याचो जातलो. कित्याक सगळें काबार करून नवें करतात आनी आमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी सदांच तयार आहात तुमचो टायम दिवपाक. म्हाका टायम ना कित्याक हांव म्हाका कोवीड जाली, पूण हांवें रोहनाक सांगलां रोहन म्हजे हात पांय फुडें गेले की ना, हांवें जो ताका पांय हात घातला तो फाटीं केन्ना काडचो. म्हजो फूल सपोर्ट रोहनाक. आमच्या सगळ्या गोंयकारांक हॅपी दसरा. हांव एज अ वुमन ह्या आमच्या आर्थिक रुपाक फुडें सरला, कित्याक आमची क्रांती आसा ती खंयसून ना खंयसून आमकां दिसता की आमच्या लोकांक कितें तरी बरें करता. अशें ना की आमचेच पयलींचो सरकार आहा तो आमच्या लोकांक सगळ्यांक उडयता खंयसर, तशें ना. हें आमी आतां फुडें सरला, आमच्या लोकांक बरें करतले आमी आनी आमचें गोंय आमी एकत्र करून थेयतली. आनी आमच्या कडेन जाता तितकें आमी आमच्या गोंयकारांक आनी आमच्या गोंयान जाता तें सगळें बरें करतले आनी अशेंच फुडें सरून आमची उजो करतले आनी क्रांती करतले. सगळ्या गोंयकारांक
खुशाल बरी दसरा आवडटा आणि आमकां आयज चड खोशी भोगता की हे ऑफिस ओपन जालां हांगा आमचें नेरूल सालिगांव कॉन्स्टिट्युटेंट आणि म्हाका पयले सुवातेर मनोजाक थँक्यू म्हणपाक जाय आणि ही क्रांती फुडें व्हरपाक आमकां सगळ्यांक देवान एक बळ दिवचें आणि आमकां फुडें व्हरपाक सगळे आनी सगळ्या आरजीच्या मेंबरांक हांगा एकठांय जाल्ल्याक थँक्यू म्हणटा आणि सगळ्यांनी फुडें सरून हो उजो आमचो फुडें व्हरचो थँक्यू. आयज आमी नेरूल आहा तर इतली पोवन खुशालकाय भोगता आयज आमचें ऑफिस ओपन जालें आनी हेच भाशेन आयज उरलेली नवूय ओपन जाता आनी ओपन जाता ते पळोवन आयज सगळो लोक हाल्लो आसतलो आनी लोकांचो पळय लोक इतलो उमेदीन हे ऑफिस ओपन करपाक येयला सगळीं कामां साडून हांव पासून आयज ओपन ऑफिस ओपन करपाक येयला तर सगळ्या लोकांक देव बरें करून मागता की ही खुशालकाय उरली याच्या फुडें आमचे कानोयचे आमी स्टार्ट करतले आमी ओपन करतले आनी हेच भाशेन लोकांक सगळ्या लोकांक मागता 2022 लागीं पावलो देवप लागीं पावलो आमी हो दीस सोदताले यांचो उजो जावंक जाय आनी उजो कोत्तले म्हणजे कोत्तले आमी 100% आमी यांचो उजो केल्या बगर आमकां झॅम पडची ना आनी आज फुडलो सरकार आमचो घडोवन येतले तेन्ना आमी सगळे जाण 8 दीस तरी आमी झॅम काडटले ही मॅसेज दिता आख्खे गोंयभर ही मॅसेज दिता सगळ्या लोकांक भायर सरात आनी रेव्होल्युशन गोवन्साक तुम्ही वोट करून आमचो सरकार घडोवन हाडया नाल्यार हे दलाल आमकां कोबार करून सोडटले तुम्ही 4 उतरां आयकली म्हाजी म्हणून सगळ्यांक देव बरें करून मागता. नमस्कार हांव एक नीज गोंयकार सत्यवंत हनुमंतकार अंजुनाचो हा सगळ्या गोंयकारांक आमच्या गोंयकारांक उलो मारता की सगळ्याच्या काळजान आतां उजो पेटलेलो आहा सगळ्यांनी बरे भाशेन चिंतून ह्या जे दलालांनी आमकां जे विकल्यात ऑलरेडी आमकां 85% गोंय हे कबार केल्ले आसा इतकेच मागता आमकां आमच्या गोंयकारपणाचो जो अभिमान आसूंक जावो प्रत्येका कडेन मागता हांव की हे 2022 जे इलेक्शन जातले जे आमचो सुप्रिमो जे सगळो काम धंदो सोडून जे आमच्या गोंयकारांक युनायट करून जो फुडें सरलेलो आहा ताका आमी सगळ्यांनी आदार दिवया आनी 2022 जो सरकार जातलो खूद आमच्या गोंयकारांचो अभिमान आसतलो की हो आरजीचो सरकार जातलो आनी आमकां सतत आमच्या फ्युचराक जी आमची भुरगीं जी आसात तांकां आमचो फुडें कसलो दुस्को आसना कित्याक आमकां आमचे ऑलरेडी लायफ कवर जाल्ले आसा आमच्या भुरग्यांचे फ्युचर कितें जातलें हें सगळ्यांनी प्रत्येकानी चिंतूंक जाय आनी हें आमी रेव्होल्युशन जे सुरवात केलां ते फुडें पिणक्यान पिणके उरोनी अशें हांव मागता आनी ही 2 उतरां सांगून म्हाजी काबार करता थँक्यू. सांगचे म्हटल्यार आयज आमकां इतली खोशी जालें की आयज ऑफिस ओपन करता आरजीसी सो सगळ्यांक मोगान सांगता आयज एक जुटान रावात दाखोवया आमचो पावर ते लेंबडे आहात लाचार आहात ताका दाखोवया आयज पावर आमचो देव बरें करूं.
एक वर्ष काढ एक वर्ष हा, एक वर्ष एक वर्ष काढ हय. सगळ्यांक माहिती हय. तेंका पण अशी मनिको ताका दोगा भुरग्यांक पाहिजे ताका हा